नमस्कार, हांव सोनाली पेडणेकर तुमच्या मुखार वाचता हांवेंच रचिल्ली कविता पावस। काळो काळो ढग धांवलो, मोर खोशेन नाचलो, सगळे कडेन काळोख जालो, पावस पडलो। धाडाम दुडूम मळबांत ढगांनी आवाज केलो, तो चारी दिकांनी पसरलो, जगलो मारूंक लागल्यो। सुसाट्याचोय वारोय आयलो, पानां कचरो धुल उडलो। भोवरो कसो घुंवत फुडें गेलो, टप टप जोरात एक थेंबो पडलो। घाऱ्यांनी थोड्यो उडयो मारल्यो, पावस पडलो, वास मातयेचो नाकात रे शिरलो। मदींच लकलक जालो, झाडां माड लागले धोलो। शेवण्याचो गोटीर मात घेवन रे गेलो, कावळो मामा झाडाच्या खांदल्यांनी दडलो। गायो म्हशी गोठ्यांत येवन रे रावल्यो, पांचवीचार जाली भुंय सत्र्योय फुल्ल्यो। खांदार फावडो नांगूर मारलो, दादूलो शेताच्या दिकेन बैलां घेवन गेलो, शेवतूलो घरकार ट्रॅक्टर घेवन आयलो। शेतांत कामेऱ्यांनी कमराक वांक दिलो, पेरणी करून थोड्या दिसांनी शेतां लागलीं धोलो। व्हाळ जरे लागले, खळ व्हांवो, घराच्या पावळे उदकान भुरगो रे नाचलो, कागदाच्यो सोडल्यो होडयो। जिवाक थंडाय पावस पडटाच मेळ्ळो, गरम भजी च्यायेचो हुनहुनीत घोट रे घेतलो। बेबे लागले आरडो, शेतांनी आयल्यो कुल्ल्यो सोदतना गणसू रे भिजलो, मचमचीत मसाल्याच्या कुल्ल्यांनी तो उकड्या तांदळाच्या शिता भारा जेवलो। रात येताच गोदडीचो बुरको मारून न्हिदलो, दीस आनी रात भर रे पावस पडलो, पावस रे खूबच तो पडलो, पावस तो खूबच तो पडलो। देव बरें करूं।